मोगाचो येवकार. आयज आमी एकठांय जाल्यांव आमची इगोर्जेच्या वार्शीक उत्सवाची तयारी करूंक. ही तयारी आमी इगोर्जेच्या मुखार बावट थारावन करतात. ह्या रितीक ही एक मोल आसा. बावटाचो वापर मनीस आदल्या काळांतल्यान करीत आयला. बावटो आमकां एकठांय दवरता, देखुनूच ताचो वापर झुजांनी करताले. बावटो आमचे आसने देखुनूच आमी आमच्या राष्ट्राचो बावटो आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर सोबेन तशेंच खेळा वेळार वापरता. बावटेचें मोल धार्मीक समारंभेन देखून आमकां दिसून येता. ह्या बावट्या वरवीं वो बावट्या वांगडा आमी आमची काळसां ओस उबारतां. फुडले 9 दीस आमी ह्या बावट्याचेर नदर मारून आसतले. हो बावटो आमकां उगडास करून दितलो की आमी ह्या आमच्या आस्कऱ्याच्या आश्रया खाल ताचे देखीन पावलां मारतले म्हण. जाल्यार ह्या पवित्र समारंभेन आतां आमी उर्बेन वांटो घेवया. मागीर फ्रांसीस शावेर आमचे भासत मार क्रिस्ताच्यो आसावड्यो आमकां फावो समजा प्रार्थुया. सर्पदेदार देवा ह्या आमच्या आस्कऱ्या फ्रांसीस शावेराच्या इगोर्जेच्या वार्शीक उत्सवाची तयारी आमी आज सुरू करता. ह्या बावट्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या बावट्याचेर आमची नदर धरून ह्या बावट्या भाशेन आमची काळजां ओंच उबारूंक आमकां करपा दी. आनी केरीत भाशेन हे समारंभेन भाग घेतल्या सण एकल्याचेर आनी आमच्या फिगोजेंतल्या दर एका कुटुंबाचेर न्हय फकत क्रिस्ती म्हण हेराय कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी तुज्या आसन्यान तांकां सदां राख आनी सांबाळ. हें मागता हांव जेजू सपनपण जातच जंय ताचो बावटो घेवन फोंडांतलो उठलो आनी ताचे नांव बी आमी हे मागणें करता. आमेन.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा आमच्या आस्काराची देख घेवन तुवें आमकां फावो केले ताजे सारकी आमी क्रिस्ती सगुणांनी वाडोवन आनी प्रती मोगाचो संबंद सांबाळून स्वर्गी दुसऱ्या घरच्या संदेशान सासणाचे इनाम बघूंक पावो शकर हें मागतो क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं आमेन.